मुखेल व्हळ लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयल्यांक तें फावो ना जालें। नियाळाक आदार, आमकां केन्ना तरी फिरगोजेंत वावर करूंक वो समाजान कितेंय बरें करूंक सोदी मेळ्ळ्या तेन्ना आमी नाका जाल्लीं निबां दिवन तें आमंत्रण स्विकारूंक ना। ओगीच रावून ह्या वेळार आमी असल्या अनुभवाचो उगडास करुया। आमकां मेळ्ळल्यो संद्यो आमी ओगडायता, आनी दुसरो कितें बरें करता जाल्यार आमी सगल्यो चुकी सोदता। हांव जातलो तुमचो देव आनी तुमी जातल्यात म्हजी पोरजा, असो देवान इज्रायल पोरजे लागीं एक करार केल्लो। हें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत मेळटा। लग्न उत्सव एके तरेन जुदेव लोकांक ह्या कराराचो उगडास हाडटालो, कित्याक देवान ह्या करारा उद्देशी इज्रायल पोरजेक आपली पोतीन कशी घेतलोली। आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेव होच लग्नाचो प्रसंग घेवन देव आपल्या एकल्याच पुता जेजू उद्देशी सोडवणेचो नवो करार स्थापून हाडटा, हें सोद उक्तें करता। स्वर्गींचें राज आपणावंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा। बापाक मानता तसलें जिवीत जियोंक आनी स्वर्गार वचूंक आमी कितें करुया? पयले सुवातेर देवाचे उपदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक वावरुया। कुरपेचें आंगोस्त्र न्हेसुया। जण एकल्यान मोगाचें, सोसनिकायेचें, खालतिकायेचें, बोक्सोण्याचें, शेगुणाचें आनी एका बोऱ्या सभावाचें आंगोस्त्र न्हेसूंक गरज। संवसारी गिरेस्तकायेची आवड सोडून दिवंक वावरुया। म्हजो थाराव आमचें व्हडपण मिजास कुशीक दवरून सोर्गींच्या राजान भितर सोरूंक, पुर्ती जावंक जेजूचो पाटलाव करूंक वावरुया।